हो, पयलीं मरे आमचे सगळे लोक जे आशिल्ले ते कामगारी लोक, कश्टकरी लोक आशिल्ले आनी ते दिसभर सकाळीं उठले बरोबर ते कामां वचपाचे. तांकां रेस्ट कसो मौज मजा करपाची म्हणून तुमी एक कितें जाणटेल्यांनी दोन शिगमो तयार केलो आनी शिगमो 8 दिसेक आमी मजा करपाची अशी दृश्टीन केल्लो. मागीर ती परंपरा कशी जाली आनी चालूच उरली ती. मागीर आमी आमचे देव पिरवळ म्हणटा 25 देवस्थान आनी आमचो पिरवळचो 12 मेळांतलो एक मेळ म्हणजे आमचे एकूच मेळ म्हणजे ताका बारीक बारीक करून 12 मेळ आसा. 12 मेळांतलो आमचो एक मेळ म्हणजे पिरवळ अख्खा पिरवळचो एकूच मेळ आमचो. पूण ताका जॉयंट मंगेश पर्यंत पुट्टी पिसगाळ पर्यंत हे फुल्ली 12 मेळ आमचे एक जावन आमी हांगा वता मांडव चतुर्दशी वता मंगेश वयता आमी. मंगेश आमी फक्त 6 मेळ वयता आनी 6 मेळ आमी 12 मेळ आमी हांगा वता मांडव म्हाळशेक वता. म्हाळशेक एक उत्सव आसा म्हाळशेची चतुर्दशी म्हाळशेची भेटेक एक चतुर्दशी दिसा एक सगळे मेळ मडकय कुंडय गावणे बाकी गावणेकार येना गावणेकार बाकी सगळे बांदोडकार नागेशकार असे सगळे मेळ म्हाळशेच्या उत्सवा खातीर येतात. तिची चतुर्दशी एक मोठो उत्सव जाता तिच्या उत्सवा खातीर गुल्लड जाता ते सगळे नमन घालप म्हाळशेक जाता. ते प्रमाणे आमी सगळे वयता. आमी पयलीं नमन घालता दुवादशी दिसा आमी दुवादशी 25 सगळ्या भोंवले नंतर आमी दुवादशी मंगेश वता गणपतीक आनी मंगेशाक नमन घालता. तेन्नाच आमी म्हाळशेक घालता. म्हणजे आमचें जाता आमी फक्त भेटेक म्हाळशेचे भेटेक तिजो उत्सव तेचो जात्रा जाता ते भशेन तेचो उत्सवाक आमी म्हाळशेचे हेका वता. ते बरोबर नमन घालता आमी सगळ्याक 25 नमन घालता. लोकांच्या घरांनी आमी वचून खेळटा प्रत्येक जाण म्हणजे प्रत्येकाची जी भुरगीं आसा जाणटेल्यांनी कोणी हाडलेली खंयच्यान तरी हाडलेली तेंची कितें तरी जावन म्हाका कांय आयडिया ना तिची पूण ती भुरगीं आमची आसली ती भुरगीं आमी घेवन ती सगळ्या दारांनी भोंवता. लोक पयलीं शेतान वयताले शेतान रोवप सकाळीं 5 वचप शेत रोवप मागीर कापणी करप मळप जावं आनी कसलें काम आसा काजू आसता आनी कितें आसता हें सगळें चालूच आसतालें म्हणजे तांकां रेस्ट नासतालो कारण ते केले बगर तांचो संवसार उडूंक नासलो. पूण सदांच कितें काम करताले म्हणून कितें तरी जाय म्हणून ती एक मौज मजा ते वचून शिगमो ह्यो 5 दीस शिगमो करताले आनी शिगमो करून तिची मजा करप म्हणजे पयलीं अशें कितें येयल्लें घेवप मातशी मजा कशें आसता पयलीं काजू बिजू आसताली ती घेवप आनी मजा करप. एक सगळे एकटे येताले सगळ्या लोकांचो संबंद एकटे येतालो सगळे एकटे येताले चारय गांवचे लोक येताले आनी एक मजा कशी नाचप. सगळे जे जो शिगमो करपी ते सगळे बहुजन समाजाचे लोक आनी बाकीचे लोक आमच्या वांगडा सुपर आसताले पूण चड ते अशें तुमकां सांगलें कश्टकरी लोक आशिल्ले आनी बाकीचे सगळे समाजाचे आमकां सपोर्ट करताले आनी अशें करून ते आमी एक शिगमो करताले. चतुर्दशीक मांडवाची म्हाळशेचो एक उत्सव म्हाळशेचो उत्सव चतुर्दश मांडव कशी म्हाळसा एक देवी कडेन थंय तो उत्सव करताले आनी भितरले कित्या खातीर करताले ते म्हाका ज्ञान अनुभव ना कित्या खातीर पूण तिचो उत्सव म्हणून हाडले. आमी पयलीं आमचे अष्टमीक आमचे 12 मेळाक पयलीं आमी अष्टमीक नाल्ल फोडटा बेतळा देवळां म्हणजे सगळे मेळाक आमी नाल्ल फोडपाक कोणाकूय नाल्ल फोडपाक मेळना आमच्या देवळाक आमी पयलीं फोडप आसता त्या खातीर अष्टमी फोडटा मागीर तेणी नमी मागीर केन्ना फोडपाक जाता मागीर नमीक आमी मांडार फोडटा मांडार फोडले नंतर मांडार नमन घालता आमी बेतळाक घालता. दुसरे दिसा आमी पसमे घालता ग्रामपूरसा पयलीं ग्रामपूर न्ही थंयच्यान मागीर आमी हांगा सगळ्या नागेशाक केशवार हे सगळें व्हरून मागीर दुवादशी दिसा मंगेश वता सातेरीक आनी म्हाळशेक मंगेशाक आनी गणपती ते दिसा मागीर इतले 25 जाले मागीर आमगेले मागीर नमन घालून जालें म्हणजे आमी घरा घेता. पयलीं म्हणल्यार पयलीं देवाचेंच नांव घेता पयलीं देवाचें घेतलें आतां पयलीं गणपतीचें मागीर आमचें बेताळ मागीर सातेरी आमचे 25 देवस्थान आसा बेताळाचें केशवाचें सातेर मागीर हेच बाकी सगळें म्हाळसा बेळसा मंगेश बी सगळें म्हणजे तेंचे देवाचें नमन म्हणजे तिचें नांवां घेवप नामस्मरण करप अशें कशें आहा गणपती देवा पयले नमन करूं सातेरी माये पयले नमन करूं बेताळा देवा पयले नमन करूं गणपती नागेशा देवा पयले नमन करूं देवा पयले नमन हे सगळे नमन आमी सगळे देवाक नमन घालतात आनी ताका आमी हे करता.
एक रामाची पयली एक आसा रामायणातले एक आसा ते राम लक्ष्मण सीता तिघा जाणारे वा ती तिघा चालती वन वसारे वा वना जाऊन रमान बाल्ल्या गुंपा बांधून रमान एक जोत म्हणून तयार केल्ली आसा कथा सोकूची एक सोकूबाय बरे पंढरीची गेले विठोबा देवाची भेट सोकूची एक आसा अशें म्हणजे खूब वेगळ्यो म्हणजे आमी आतां थोडेशे आनी वेगळे वेगळे तरेन शिकलेले आसा शिकता भुरग्यां जाल्यार हें आमगेले त्योच ज्योती चालू आसता ते पुण्य म्हणजे आपली होळी आसता सगळे कडेन पुण्य सोंपोवन मागीर पुण्य दीस नंतर मागीर आमची तय चवथ पंचम नाटकां आसता 3 दीस ही नाटकां जावन मागीर आमी सातेरी आमची सातेरी आसता ती आमच्या पिरोळ्याक रावपाक 3 दीस आमी तय चवथ पंचम आनी षष्ठी दीस तिका पायल्या नंतर मागीर आमचे गुलाल आसता गुलाल नंतर सोंपलो तेजे मदीं पाडवो आमी व्हडलो शिमगो देवस तो सोंपलो म्हणटकीर हो शिमगो चालू आसता पाडवो पुनो जाले म्हणटकीर होळी घालता सगळ्या काचेर मागीर दुसरे दीस पाडव्याक गडे आसता एक दीस मागीर गॅप आसता नाटकां नाटकां आनी मागीर सोंपलें नाटकां सोंपलें